हे देव बापा तू स्वर्गीच्या सोरपोटून तुका नोमान करता हे देवा बापा हे देवा बापा तू स्वर्गीच्या तू स्वर्गीच्या सोरपोटून तुका सोरपोटून तुका नमान करता नमान करता आराधनानी वंदन करू जीविते आमचे समोर बिता आराधनानी वंदन करू जीविते आमचे समर्पित येशू ख्रिस्ता तू स्वर्गीच्या सोरपोटून तुका नमान करता येशू ख्रिस्ता तू स्वर्गीच्या सोरपोटून तुका नमान करता आराधनानी वंदन करू जीविते आमचे समर्पित आराधनानी वंदन करू जीविते आमचे समर्पित हे पवित्र आत्म्या तू स्वर्गीच्या सोरपोटून तुका नमान करता हे पवित्र आत्म्या तू स्वर्गीच्या सोरपोटून तुका नमान करता आराधनानी वंदन करू जीविते माझे समर्पित आराधनानी वंदन करू जीविते माझे समर्पित हालेलुया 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 रे बाबा राशिया हाले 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 हाले
हाले हाले हाले हाले हाले हाले हाले हाले हाले हाले हाले महिमा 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 तुका देवा बाबा महिमा तुका जेजू ख्रिस्ता महिमा तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया सगळी महिमा महिमा आणि पदवी वखाणी आणि दिन वासका आणि सदाकाळ हालेलुया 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 सूर रुसचे नवान सूर वंशाचे नवान सूर पिढीच्या कुशलतेचे नवान हालेलुया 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 सगळे त्या भेटून हालेलुया मन खाडीसने आत्मा तुका भेटू हालेलुया तुमचं देवाने दोन्ही हालेलुया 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 ते धा कडकार जेजूच्या म्हऱ्यान सासंगी पडले जेजूक नमस्कार केलो एक कडकारा लागीं देवाक दिवंक कितें आसलें एक कोडा भायर तांकां आनी देवाक दिवंक तांचे लागीं आसलें कितें कांयच नासलें कांयच नासलें कोड ही घाण आनी गुट्टान हे कोड कोणाक जाय कोणाक नाका तें देवाक जाय कोणाक नाका ती देवाक जाय कोणाक आमी नाका पूण देवाक आमी जाय देवाक आमी एक एकटी म्हत्वाची देवाक आमी एक एकटी मोलादीक देवाक एक एकटी आमकां वर्थी आमी देवाक वर्थी ते कडकारांनी आपलें कोड दिलें आनी ते कडकार नितळ जाले आयज आनी घडयेक हे वेळार तूं कितें दिवंक सोदताय वॉट यू वॉन्ट टू ऑफर इट टू गॉड देवाक आमच्या भांगाराची आमच्या रुपयाची आमच्या दुडवांची आमच्या वस्तूची आस ना देवाक तें नाका देवाक तें नाका देवाक जाय तुजें दूख देवाक जाय तुजो भार देवाक जाय तुजे प्रश्न देवाक जाय तुजे सांडलोले मन देवाक जाय तुजे दुखांनी भरलोले धडे देवाक जाय तुजें फाफसल्लें काळीज फाफसल्ल्या काळजाक तो केन्नाच पाट वडनाय तो देव आमचे मदें आसा सगळे भावार्थान सगळ्या विश्वासान ताका नमस्कार करुया
모셔옷 맺어 따룩도 또 제수 모서 제수 모셔옷 맺어 따룩도 모셔옷 맺어 따룩 지수 원란 지수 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 모셔옷 맺어 따룩도 모셔옷 맺어 따룩 아마속 려져 고리도 또 제수 모서 제수 아마속 려져 고리도 아마속 려져 고리 지수 지수 바바탄 지수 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 아마속 려져 고리도 아마속 려져 고리 아마속 려져 아마속 려져 고리도 아마속 려져 고리 John chapter 11 verse 27. John chapter 10 verse 27. मोजी मेंढरा तिमोचो ताळो आयकतात. मोजी मेंढरा ती मोचो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ती मोचो पाटलाव करतात. मोजी मेंढरा ती मोचो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ती मोचो पाटलाव करतात. आनी तांकां हांव सासणीक जिवीत दितां आनी ती सासणाक इबाड जावची ना. मोची मेंढरां ती म्हजो ताळो आयकतात. मोगाचे न्हू थोडो वेळ आमचें ध्यान आनी मौन काळीज कूड आनी ओतमो शांत करुया आनी देवाचो ताळो आयकूंक वावरुया.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पण आयज सेवाची उतर म्हज्या मना येता तें रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 2. रोमन्स 12 वर्स 2. ह्या आतांच्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे तुमी चलूं नाकात, पूण जशें देवान तुमच्या मनाची नवसरणी केल्या तशें तुमच्या जिविताची चालूय सारकी नवी जावं दी. अशें देवाची खुशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें सुपून तें तुमी ओळखूंक पावतल्यात. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 2. सगळी उक्ती करुया. Next, open the Bible. Open the Bible. I will read from there. We'll repeat after you. म्हजी व्हडल्यान म्हणत, ह्या व्हडल्यान या देवा उतर म्हण जाणात तुमी. होय. हे तूं मोठे आसतना पावर आहा म्हण जाणात. होय. म्हणून ते व्हडल्यान म्हणत, हांव व्हडल्यान म्हणत. ह्या देवा उतराक पावर आसा. ह्या आतांच्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे तुमी चलूं नाकात, पूण जशी देवान तुमच्या मनाची नवसरणी केल्या तशेंच तुमच्या जिविताची चालूय सारकी नवी जावं दी. अशी देवाची खुशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें सुपून तें तुमी ओळखूंक पावतल्यात. म्हाका न्हू बरें देवा उतर तें सांगता. हें देवा उतर सांगता ह्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे चलूं नाकात, पूण नवसरलेलें मन, ट्रान्सफॉर्म मायंड, नवसरलेलें मन हें घेयात. मन नवसरून दी. आनी मन नवसरलें, कितें नवसरतलें म्हणटा तो? कितें नवसरतलें म्हणला थंयसर कोण सांगता? व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. जिविताची चाल कितें जातली? नवसरतली. इफ यू ट्रान्सफॉर्म युअर मायंड, युअर लायफ वील बी चेंज. पूण भोंग आमी कितें नवसरून सोदता? जिविताची चाल बेश्टी अशीच वचना. कितें पयलीं नवसरपाक जाय? मन, चेंज युअर मायंड. इफ यू ट्रान्सफॉर्म युअर मायंड, डेफिनेटली यू ट्रान्सफॉर्म युअर लायफ. जे मन बदललें, जे चिंतप बदललें जाल्यार कितें बदलतलें? जिवीत बदलतलें. आनी तुजें चिंतप बदलना तो पर्यंत तुजें जिवीत कितें जावचें ना. पयलें जिवीत बदलूंक सोदताय जाल्यार पयलें कितें बदल? मन बदल. दाखोवया तुमगे मन आहा जाल्यार हिंगा. ओके, पयलेंचें मन बदलना जिवीत केन्नाच बदलचें ना. देखून पयलें मन बदल. आनी तुवें मन बदललें जिवीत आपुणशें कितें जातलें? आयज एक भयण आयिल्ली. फादर न्हू हांव बरें न्हू सभावान. कित्याक बरें न्हू गो तूं? ना फादर म्हाका राग येता रोखडेच.
राग येयले न्हू कोणा सोल मोरी सोलता जाणा तुमी मोरी मोरी केन्ना हायल्या हायलो ना हायल्या हांव ना हायल्या मोरी कितें करून दोते आमगे एका हें रोकडो काडटलें कोण फिल्मांत रोकडो काड दिता आमकां मोरी सोल्ले अशी धरली आनी उडिली फर फर करून कितें जाली मोरी खात येयली फादर म्हाका न्हू राग येयलो जाल्यार न्हू तो पाद्री जावं तो माद्री जावं कोण जावं इवन मामी सांग धरली आनी सांग कितें केली उडिली सांग सोरी रागीश फादर कोण आयकना आहलो हांव कोण आयकना आहलोलें आनी म्हाका कोण बरो करना आहलो कोण कितें करना आहलो कितें करता म्हणून दवरता मोरी सोरे भाशेन मोरी पिल्या भाशेन दवरले सोलय खाडले म्हणटा रागीश रागीश राग न्हू आं तो आनी वचना आहलो म्हणटा तेका सोलून काडलो तेका बाडे विंगडो केलो तेका हुडसार मारपा लागले कितें केलो हुडसार मारलो खूंय सुकोंक घालपा लागले सर एक्सर सगळें शेण लँड सगळें घायलें आनी सुकोंक तो बाडे सुकोता पूण मुगे राग राग जायत केलें फादर हांवें जायत केलें कोण कोणा पडे हांव सोलून उडयता न्हू तें करपाक पूण जालें ना एक सांग म्हणूंक लागली रितीराक गेलें सगळें नव्यान वयता म्हणटा खंयचे कडेन सांग सगळीं नव्यान म्हणटा आपणाक गेली सगळीं नव्यान आपणाक गेली पूण कांय जालें ना म्हणूंक लागलें एक कडेन रितीराक सांग म्हणलें तुका जिवीत बोलूंक जाय जाल्यार कितें बदल मन बदल आनी हांवें ट्राय केलें म्हणूंक लागलें मुगे हो जिवीत म्हळ्यार तें सगळ्या लोकांक सोलून काडपाक गेलें म्हणूंक लागलें आनी मागीर हांवें मन बदल्लें आनी मागीर म्हणूंक लागली म्हजें पयलें बरें दिसूंक लागलें जिवाक म्हाका बरें दिसलें मन बदल्ले उपरांत आनी जशें म्हजें मन बदलता तितलें म्हणूंक लागलें आदीं हांवें तें कोणा बरोबर सोलून काडलो तेंकां आतां आंगा घालून पावता म्हणूंक लागलें पूण तेंकां आंगा मेळना फादर म्हणटा आतां तेंकां हांवें कितें म्हणलो तें आतां म्हाका उडगास ना तुमी तोंडाक लेगून कितें करून आहली हांव एश गेला ती तेश वयता म्हणटा हांव सोल्ले कान येता म्हूण जेन्ना हांवें मन बदल्लें तेन्ना म्हजो स्वभाव बदल्लो म्हजें जिवीत बदल्लें म्हजें लोकां कडेन उलोवपाची वागपाची जियेवपाची तरा बदल्ली प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पूण बाबा न्हू जिवीत तूं बदलूंक सोदताय जाल्यार पयलें मन बदल आतां मन बदल म्हणल्यार कितें तें मन म्हणल्यार कितें खबर ती मन म्हणल्यार हेजी मन म्हणल्यार न्हू तुजें सूय मन बदलप मायंड मिन्स युअर नेचर युअर एसेन्स जें गरजेचें आहा तें तुवें बदलूंक जाय पळय आमच्यांनी आंगाचें रोखडें बदलूं येता जायना थोडे फावटी न्हू हांव आनी फावटी न्हू एक गांवांत आसलो हांव आनी आय सो हॅप्पी खुशाल जालो एक सुमार 70 जाणांक हांव कुमन्या दिवं वयता 70 जाणांक कुमन्या दिवं वयतालो आनी एकटो मनीस म्हाका म्हणूंक लागलो फादर तूं न्हू तें कुमन्या दी आनी स्वात्या सावन लाय आनी मागीर वरान मेल उपरांत खंय पुरोय शिमजोवन उडय आरे कितें म्हणटा तूं म्हणलें ना म्हणलो आपूण म्हणालो म्हज्या मना म्हळ्यार येयलो म्हण लागलो तेंक एक दिसा म्हणलो ते जाणटे म्हण तेंकां फाटल्यान धरपा न्हू तेंक म्हणालो एक साक मुच्चे पयलीं म्हणालो तेंकां बरी मेकअप बी कोण म्हणालो आपणाक म्हणालो तेंकां क्रिसमस प्रोग्रामाक व्हरूंक जाय तूं म्हाका आपणा म्हाजी हेल्प कर आनी तेंकां बाबडे चलों जायना कोणा दिसची पडना कळ्ळें तुका न्हू जाणटी पिराय कितें जाता ती तेंकां जायना तितून म्हळ्यार 70 जाणांतली म्हणालो तूं कितू जाणां धाडूं शकता हांव म्हळें मुगे मन म्हळें 70 जाणांक व्हर 70 जाणांक व्हर हांव जाल्यार हेल्प करता तुका 70 जाणांक व्हर आनी 70 जाणां खंय तेंकां भाड्या खंय जाता थोडीं पॅरलायज जावन आहाय तितूंतले न्हू एक 40 जाणां भायर काडलीं 40 जाणांक आनी तेंकां सगळें ड्रेस बी शिंवलीं सारकी तेश कोन्न
आनी मेकअप बिकअप कोण ती सामकी टाकटूक टाकटूक कोण सगळीं धाकटी भुरगीं अशीं सारकी मिल्ली मिस्टीक लायन अरे हीच तीच हांवें हाडो तीच रे वो आनी कोण हाडे आनी बॅग घेवन अशी नाचताय बरी आनी हालताय अरे तांकां उर्बा आनी हांव चिंतून न्हू ही हांवें हाडो तीच ही ती हांवें हाडो तीच वय आनी कोणा हाडे आनी वळखो मेळनाय ती कॅप घान ती आनी कितें घान ती सारकी लिपस्टीक मान पावडर मान थिंग दिसाली पांय दोनी पांय खंय हाय दोन हाय म्हणून होणान आनी थिंग गेलो उपरांत सामकी येवन मेलो लेगून जीत जाल सारकी कमी अश्यो आनी बरी दिसो लागली पण न्हू तें तेंचें सारकें सैम न्हू मागीर थोडींचा ते फादर येत्या वर्सा उल जाल्यार म्हाका वतो तूं शेजेरी वतून म्हाका वतलो कित्याक गो ना म्हाका न्हू फादर बरें दिसलें ती वयर वचून न्हू बरें सर मुगो चलो जायना जाल्यार पूण तेशी कोण गेलें हांव फादर वांकडें वांकडें करीत बरें दिसलें मुगो दुसरी वर्सा म्हळें तुका तर बरें दिसता आनी आपण येता म्हूण सांग म्हळें आनी तितलें न्हू 2 दिसांक मिसा यो म्हूण सांगिल्लें यो थिंग सगळ्यांक चोयन म्हळ्यार बरें दिसता सांगाता मागणें करप बरें दिसता आनी तूं मेलो लेगून कितें जातली जीत जातली प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पूण ड्रेस बदलले म्हूण मन बदलना ड्रेस बदलले म्हूण मन बदलना जागो बदललो म्हूण मन बदलो ना मेकअप बदललो म्हूण मन बदलता मन तशीच उरता मन म्हणल्यार कितें वॉट इज अ मायंड मायंड इज अ इनर बीइंग तुजे भितर आहा तें कितें आसा तें तुजे भितर आहा तें भितर मन बरें शुद्ध ना नितळ ना भायल्यान नितळ दिश्टी पडटलें ना म्हणटरी मन म्हणल्यार इज अ इनर बीइंग तुजें भितरलें आनी हें मन जाणटें जायना मनशाची कूड जाणटी जाता पूण मन जाणटी जायना मन सदांच नवें आनी नवें आनी तन्नें उरोंक जाय प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आय हॅव वन फ्रेंड म्हाका भोंग दिसता तेची केन्ना केन्ना भोंग दिसता फादर हांव काजार जावंक सोदताय बरी गजाल गो बाये काजार जावपाची पूण फादर आगो बाये काजार जावपाची इदाद आसा ना फादर इदादी लागून काजार जायना पूण म्हाका तरणाटे कशें जियेवपाक जाय कितें जियेवपाक जाय तरणाटे कशें जियेवपाक जाय हांव नवेंच कशें जियेवपाक जाय बाये तुगेली न्हू नवें कशें जिये गो बाये पूण काजार जावपाक एज ना 60 आनी 1 वर्स कितलीं वर्सां 60 आनी 1 वर्स म्हण ती म्हणटा हांव काजार जावंक सोदतां आगो बाय तुजें मन बरें पूण हांव नको म्हणलें हे 60 आनी 1 वर्साची काजार जावपाक बरें जाल्यार हांव नको आमगे 60 आनी 1 वर्स म्हळ्यार म्हाका तयारी करता आसतली वचपाची प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मन बदलप म्हणल्यार देवान नितळ निर्मळ आमकां रचलोली ते भाशेन तुजें मन जियो ओरिजिनल मायंड एंड हार्ट एंड सोल तुजें मन बदलप म्हणल्यार देवान आमकां रचलोली ते भाशेन तुजें मन कितें करप नवसरप प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हांव जाणा एक असो फादर तो सुमार 80 वर्सांचो तो न्हू 80 वर्सां हें पळयना
तो म्हणटा हांव सारको स्वीट 16 कितलीं वर्सां म्हाका फक्त कितलीं वर्सां कितलीं वर्सां 16 वर्सां कितलीं वर्सां 16 वर्सां आनी हांव 16 वर्सां म्हूण चिंता येना खरें हांव 16 वर्सां जाता म्हजी कूड लेकून बदलता सदमाला की सायड आवय जाणटेलो अशें म्हणटा तेन्ना मेलोलो बट बाबा न्हू यू हॅव टू लीव लायक अ न्यू क्रिएशन नवो बरें काल जेवण जेयलो तें आयज येयलें तूं ना आयज नवें काल गेल्लो वारो आयज घेतला ना नवो कालचो दीस आयज आसा आनी केन्ना येतलो ना मन नवें आनी नवें आनी नवें हावेस आनी नवें ह्या वर्साक ह्या दिसाक हे घडयेक ह्या म्हयन्याक कितें तरी हांव नवें करतलें थोडी न्हू ही फॉरेनर बी म्हणटाय न्हू बरें वायट हांव नको हांव फकत हाडली पड आनी हाल्ली पड थिंगाच उरल्यात म्हाका ते थोडे आमचे हे सांगतात बोटीचे भाव आमचे थोडे म्हजे फ्रेंड आहा ते सांगतात फादर तेंगे बरें फादर हांव कितें रे तेंगे बरें ते गोर बी सोण येयलें फादर आनी जेवपाक खावपाक हिंगा सगळें आयतें मेळटा सगळें पयशे फारीक कोत्ताय म्हण ती आनी तेंकां मेल उपरांत लेगून आनी पयशे मेळटाय ती मरपा लेगून थोडी कितें जाताय म्हणटाय ते खंय येताय मरपा खंय येताय बोटीचे येताय आम जाल्यार मरपा खंय या म्हणटा हाल्लोली आवय मुगे घर आपणागे घर आगोन बर मुगे घर आगोन बर आम घारया मरोंक ना तेंकां पळना ते खंय मेले आतां पूण जियोया हॅपी गो लकी तेजी मोत ते भशेन खंय आसूं आम जिवया कुशाल जिवया म्हणटरी तांचे भितर एक देव शक्ती निर्माण करता तांचे भितर आपली पदवी निर्माण करता तांचे भितर एक नवेपण उत्पन्न करता प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. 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 पण बाबा न्हू हें मन केन्ना मेळ्ळें जाता कशें मेळ्ळें जाता कशें मन नवें करचें पयलें म्हणल्यार हें मन मेळ्ळें जाता हांव आनी हांव अशें म्हणटा तेन्ना हें मन संवसार येता म्हणटरी म्हाका कोणाचेंच पडलोलें ना तेन्ना म्हजें मन कितें जालें मेळ्ळें जालें दुसरें मन मेळ्ळें आतां सगळें म्हजे खातीर जेवण सगळें कोणा खातीर म्हजे खातीर हो सगळो संवसार कोणा खातीर म्हजे खातीर आनी अशी जायतो लोक म्हणटात ती हे वाटेन वेतात सगळें तुका आनी तुका आनी तुका हें मन मेळ्ळें जावपाक आनीक पावटी संवसार देंवचार आनी कूड गुन्यांवकारी कोण देंवचार संवसार आनीक कूड ते ध्यान मन एक कुडीचेर ध्यान मन संवसाराचेर ध्यान मन पातकाचेर देंवचाराचेर तेन्ना आमचें मन मेळ्ळें जाता प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. अशें मेळ्या मनाची जायत जाण आहात एक आनी दोनूच न्हू आनी आमी हे चड जाणां थिंग चोयतात चड जाणां आहाय थिंग चोयतात तुमी नुस्त्या बी विकता थिंगा चड जाणां थिंग आनी कितें कोताय आमी हें बरें आसतलें कोण जाणा कोणी बरें न्हय आसूं येता कोणी ही वाट जायतो लोक हे वाटे वयता एक दिसा आमी अशें एका रानान वेताले हांव रानान वेताले मोदें वाट चुकले वाट कितें जालें चुकले आनी आमकां दिसलें ही वाट एक वाट आहा ती ही वाट थिंग पावता आसता म्हूण थिंगा दूद एक हें आहा वॉटरफॉल आहा थिंगा
पूण आमकां दिसली ही वाट त्या वॉटरफॉला लागीं वेता. बरें गेले पयस जाल्यार ती वाट वॉटरफॉला कडेन वचना. ती सायडीन लोक जाय तो जळवा वयता आनी तेणें ती वाट कितें केल्या नितळ केल्या. आम निवळ आनी बरें दिसता म्हणटा वाटेन कितें जालें गेले ना ती वाट न्हय. पण जाय जाणां आमी ती वयत म्हूण आनी हांव वयत म्हूण तूं येता. ही वाट चुकीची म्हूण देवाचें उतर सांगता. बूक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 2. सुटकेचें पुस्तक 23 वडी 2. वायट आदार्थात वो निती आड गवाय दितात तेन्ना चडान चड लोक करता म्हणटाची ते घेवं नाकात. आनी बॉडी वायट आदार्थात वायट सगळी बरोबर. वायट आदार्थात वायट आदार्थात वो निती आड गवाय दितात तेन्ना चडान चड लोक कोत्ता म्हूण तांची देख घेवं नाकात. जाय लोकांनी घेयलें तेका लागून हांवें बी घेयलें. जायत लोकांनी केलें तेका लागून हांवें बी केलें ना चूक. जायत लोकांनी हें वांकडें चिंतलें तेका लागून हांवें बी वांकडें चिंतलें चूक. जायत जाणांनी हें वांकडें उलयलें तेका लागून हांवें बी वांकडें उलयलें सारकें हा ना. एक सांग अशें न्हू आय लायक जायते फावटी तें हानी मोव घेवन येतात. चयल्या तुमी केन्ना पावले ना तुमगेरी मोव घेवन येतात आनी म्हाका सांगलें हें मोव गांवठी मोव आतांच काडलां आनी कोणें मोव घेतलां तेजी नांव बरयल्यात. ह्या गांवान कोणें मोव घेतलां तें नांवां बरयल्यात. म्हणटकीर तें मोव घेवपी न्हू म्हजे बोल्लेन येयले कितें करपाक मोव विकपाक. आनी ताणें म्हाका कितें सांगलें जाणा तुका म्हूण हांव 2 बाटल्यो दितात. एक बाटलेचे पयशे फारीक कर आनी एक बाटलेचे पयशे फारीक कोण नाका. हांव कितें भाग्यून न्हू हांव. एक बाटली पयशे आनी एक बाटले पयशे फारीक कोण नाका. पूण ह्या बुकाचें हिंग नांव बरय फादर नाताले नांव बरय तुगे नांव बरय आनी सायन कर. आनी तांकां खबर ना हो तकलो मातशें उणें तितूलो उणें म्हूण तांकां खबर ना. हांवें म्हणलें तुमगेले ती 2 बाटली आहाय न्हू ते दोनी तुमकां कोट लेगून नाका म्हाका. पूण म्हाका हे तुमगे बुकाचेर कितें बरोवपाक नाका नांव बरोवपाक नाका. जालें तें हांव ते सायडीन विजिटाक गेलो न्हू हे थिंगे सगळे आजनेर कोत्ताले. कितें कोत्ताले ते कितें घायन ते मोव तयार कोत्ताय. कोण ते घांजील न्हू हे 2 घांजील. खंयची घांजील कळटा तुमकां आं ते घांजील न्हू हे 2 घांजील थिंग झाडां बोलेन रावन कितें घायन बालत्यान घालून ते कितें कोत्ताय मोव तयार कोत्ताय. आनी आतां म्हाका सांगूं येयले एक बाटली तुका फ्री आनी एक बाटलेचे म्हणटा हे घांजील खबर ना होय घांजील म्हूण. हांवें म्हणलें तुमगे ती कोडूय नाका आनी ती मागीर कोणा सांगलें आगो हें मोव न्हू हे मोव करपी हे घांजील. पूण तें खबर न्हू ते मूस हाडाय कितें दाखोवपाक वयल्यान ते मूस चोवतले आनी ती पोळी दवरतले आनी ती पोळी घात आसतना पयलीं तांकां हांवें. म्हणटरी जायते फावटी आमचें मन बी कितें कोत्ता जाणा आमी तेण म्हणलें न्हू तेण चिंतिल्लें न्हू तेण केलें न्हू चूक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. आनी हे भाशेन चिंतपी पिसो हे भाशेन तर हांव चिंता तुजें मन मेळें करता आनी तूं पिसो
एम्प्टी मायंड आनी थंय सगळें चिंतलें ते उमत्या कळशाक उदक. रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 21. बागीन पावल रोमकारा बरोवन कितें सांगता पळयात. रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 21. कित्याक म्हणल्यार देवाक वळखूनय फावो तो मान तांणी ताका दिवंक ना, ताचे उपकारूय तांणी आटोवंक नात. कित्याक म्हळ्यार देवाक ओळखूनय फावो तो मान ताणें ताका दिवंक ना. देव कोण तो जाणा जावन देवाक मानून घेतलो ना, ताचे उपकारूय ताणें आटोवंक ना. पूण तांचे सगळें चिंतपूच कसलें हलकें आनीक पोलकें. पूण ते भाशेन चिंतनाका. ते चिंतपाक मातशें दूम आसूं दी, ते चिंतपाक थोडो वालोर आसूं दी. बेश्टे कांयचे कांय गरज न्हय ते चिंता आमी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हे मन पळय आहा न्हू, ते गरज तितलेंच चिंत. कितें कर, गरज तितलेंच चिंत. गरज तितलें चिंत, तितलें देवान दिलां तें. जाय पळय हांव एग्जाम्पल दिता. ते म्हळ्यार कितें जाणा, रब्बर बँड आसता. पयलीं तें येदें दिसता, वय ना. ओडल्या उपरांत कितें जाता, धाकटें जाता. व्हडलें धाकटें जाता, व्हडलें जाता. आनी व्हडलें कितें जाता, मागीर तुट्टा. कित्याक उपकारना. देवान हें मन दिलां, फावो तितलेंच कितें कर, चिंत. हलकें पलकें नाका तें कितें करूं नाका. आनी तें मन फुट्टा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आनी बरें वाच म्हणात हें देवा उतर स्टार्ट. कित्याक म्हणलें कित्याक 1:21 सगळीं बरोबर. कित्याक म्हळ्यार देवाक ओळखूनय फावो तो मान ताणें ताका दिवंक ना, ताचे उपकारूय ताणें आटोवंक ना. पूण तांचे सगळें चिंतपूच हलकें जालें आनी तांचे अक्कल नासलेल्या गिन्यानान काळोखान बुडलें. नाका ते वस्तू नाका रे बाबा. म्हणटरी देवाक ओळखून घे. And the fear of the Lord is beginning of wisdom. सर्वीस बरोबर येता म्हळ्यार जाणवायेचो थेवो सुरू जाता. पण तूं गिन्यान नासल्या भाशेन काळखान बुडनाका तुजें मन. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. थोड्यांक न्हू आमकडे आमगे मन पिड्या जाता म्हणटा ते बगर कूड जेवपाचें हावपाचें न्हेसपाचें हिंग वयतलें थिंग वयतलें. आत्म्याचें कांयच ना. आत्म्याचें कांयच ना. बगर कूड असल्या वस्तूंनी पोत्तून आमचें मन मेळ्ळें जाता. तूं बगर कूड आनी जेवण न्हेसप आनी सोरो आनी बिरो सगळें होबरो आनी पातकां मन मेळ्ळें जाता. तूं ओरिजिनल आहा तें उरना. उक्ती करात. Romans chapter 8 verse 7. Romans chapter 8 verse 7. 8:7. मनशां सैमाचेर इकलो दवरतात ती
देवाची दुस्मानां जाता. सगळो वगत जेवणा खाणाचेरच दवर नाका. सगळो वगत तुज्या पाट्यांचे हेजेरच दवर नाका. मागीर कित्याक आमचे मनशा सैम देवाचे कुशीक घालते रावना. मनशा सैम देवाचे कुशेक कालते रावना. मनशाचे सैम पडहा देवचाराक पातकाक एक कुडीक खालते रावता. मागीर न्हय म्हूण ताच्यान खालते रावंक जायना. ताच्यान देवाक खालते रावंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. तिसरी वस्त आमचे मन मेळ्ळें जावंक देवचार. कोण कोण देवचार आमचें मन मेळ्ळें करता. आमचें जिवीत मेळ्ळें करता. आमकां हो देवचार बरे भाशेन पळोवपाक दिना. बरे भाशेन आयकोपाक बरे भाशेन सजमोवपाक दिना. आनी बरे भाशेन काळजांत दवरपाक देवा उतर बी काळजांत दवरपाक दिना. जायत पाटी खाणी सांगले हांवें. तुमी न्हू देवा उतर वाचतात आयकोता तितले न्हू देवचार चाळवता. जाणा तुमी जाणा तूं जितले ह्या गांवांत देवा उतर परगट जातलें तितले देवचार आनी देवचारचे मनीस खूब जातात म्हूण जाणा तुमी. जायत रावतले. हे देवा उतर आयकप म्हणल्यार देवचाराचेर एक एक घोण म्हण जाणें. घोण म्हण जाणा तुमी. तो फातर बी फुटाय तो तसो एक घोण काडटा आनी कोणाचेर माताय आमी. कोणाचेरी देवचाराची मात्ताय. आनी ताची एक एक घोण पडटा देवा उतर. आनी तेन्ना ते देवचाराचे मनीस आनी देवचार चाळवता. म्हणटरी जायते पावटी न्हू देवा उतर बी सजमना. आयकूंक येना. एक दिसा खंय देवचार न्हू जायतो लोक बायबल घेवन रेतीरा वचूंक लागलो. पोलकांचे बसून टाका टुका कोण घोसाले मारताल्यो आनी कोणाची नांवां पिड्यार कोत्तालीं ती बायबल घेवन खंय रेतीरा वचूंक लागली. आनी जायतो लोक तरणाटे भुरगे बायबल उक्ते करूंक लागले. नेश कितें उक्ते करूंक लागले? बायबल. आनी तेन्ना देवचाराची एक आख्खांत आयलो. हो सगळो लोक देवा उतर आयकलें आनी काळजांत दवरलें जाल्यार तेंचो चड देवा उतर आयकलें कितें पडटलें आमचेर? घोणाची घोण पडले. ढाम आनी हें आमचे कडेन सोंसपाक जावचें ना. ताका लागून सगळे देवचार धाकटे पिल्ले चिल्ले सगळे एकठांय जाले. आमी कितें करुया? आनी ताणें खंय एक मिटींग आपयली सगळ्या देवचारांनी. आनी ताणें सांगलें हे लोकांनी देवाचें उतर आयकोना जावपाक आमी कितें करुया? एकट्यान म्हणलें खंय ते बायबल पळय न्हू तांकां उजो घालुया. बायबल पळय तांकां कितें करुया? उजो घालुया. दुसऱ्यान म्हणलें खंय दुसरी आयडिया दिली कोण देवा उतर पळय वाचतात आनी पुरगोडटात तांचे कशूय वाडोवया. आनी ते कशोच रावले तेंचे फातर पडत रावले ती आनी देवा उतर पुरगोडपाना. अशें जायत्यो वस्तू खंय सांगल्यो. आनी सर शेवटी खंय एकटो जाणटेले जाणार जावचें हांव. पूण ते थोडे जाणटे जाणार न्हू ते नेणार. एक सारको पिकलो गेसा जड्डो असो देवचार उठलो अल्ल करूं लागलो खंय. आनी ताणें सांगलें खंय ताका उलोवंक जायना आसलें. ताणें सांगलें खंय आरे बायबल तर उजो घातलो आनी शापतली. एश केला तेश केला जाल्यार तें वचनाक म्हळें ती वचत रावतली. आनी ताणें खंय जाणटेल्यान सांगलें एक काम करात. एकूच काम करात. तूं म्हणाल कितले हजारांनी लाखांनी आनी मिलियन्स आहात. तुमी सगळे इगोजांनी वसात. जिंगा रेती सेंटर जाता थिंगा वसात. आनी जसो लोक भितर सरता तशें तुमी भितर सरात रेतीराक. आनी तुमकां एक एकट्याक 2 शेपड्यो दिल्यात. कितल्यो शेपड्यो? 2. आतां हे 2 शेपड्यो पळय आहात
ते लोक बसल्या उपरांत तेंचे कानान घालात. कितें घालात? शेपड्यो. पण कानान त्यो शेपड्यो घातल्यो तांकां कितें येवचें ना, आयकूंक येवचें ना. आनी तांकां तो आयकूंक येयलें ना, ती न्हिदतली आनी हूंय कितें चिंततली आनी देवा उतर तेंचे काळजां मनान वचचें ना. म्हणून ती मागीर जायत पडटा म्हणटा हांपरी आमी हूंय गेल्ली, हूंय ना कितें हाडलें कांय ना, असो देंवचार आमकां फटयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हें देवा उतर कानार पडना, हें देवा उतर काळजान वचना, हें देवा उतर मनान उरना. कोण फटयता? देंवचार फटयता. आनी एक एक शेपडी जर कानाक घातली, 100 लोकांच्या कानान 100 शेपड्यो घातल्यो, ती बायबल घेतलें, व्हडल्यान बोवाळ मारली आनी कितें केलें म्हूण फायदो आहा? फायदो आहा ना. पण तुमगे कोणा गायलो कडेन हालीं चॅक करूं येता. देवचारान तुमचे तुमी बसून आहात थिंगा, तुमच्या कानान शेपडी गायलो जाल्यार चॅक करात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवचार आमचे मन मेळें करता. देवचार म्हजें मन मेळें करता. देवचार म्हाका कितें करता? बेरो करता. देवचार म्हाका कितें करता? कुड्डो करता. देवचार म्हाका कितें करता? मोनो करता. जाय पडे आमचे भुरगे खेळटात फुटबॉल, ये घारे घारे मारे घरे फारे फारे कोण सगळो आख्खो ग्रावंड हालयतात. थोडी वाडी न्हू एक किलोमिटर तरी आयकूं येता. पूण मिसा पळयात हे कोडे, मिसा पळयात ती मेलो मोडे काशांव घालून हाडलो दिसता येत कितू पाट सांगतें गांव. देवा आरगांव हे गांवांत न्हू हें सांगून सांगून मातशें जाता म्हणून कानार पडटा. मेलो मोडेशी हाडो तशें आहाय तें आतां. मन देवचारान कितें केलें? कितें केलें? बंद केलें. मिसाक देवा उतर वाचता आसतना व्हडल्यान पावणे देवाची उतर अशी सांगता, मन आमचें देवचार बंद करून दवरता. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. 4 verse 4. म्हणजे क्रिस्त म्हणजे क्रिस्त कोरेपणीन देवाचो. वेर आर यू? म्हणजे क्रिस्त खरेपणी देवाचो रूपकार, तरी ताच्या महिमे बरीत शुभ वर्तमानाचो परजोड ओन भावार्थ्यांक फांको ना जावंक ह्या युगाच्या देवान तांची मनां कुड्डी केल्यान. ह्या युगाच्या देवान तांची मनां कुड्डी केल्यान. ह्या युगाचो देव कोण? ह्या युगाचो देव कोण? सैतान. तो सांगता ते रोखडो आयकूं येता आमकां. देव सांगता तें आयकूंक येता. एक फावट सांगल्यार आयकूं येता, 2 फावट सांगल्यार आयकूं येता. ह्या युगाच्या देवान म्हळ्यार कोण? देवचारान सांगलो न्हू. ही एक तूं पळय ह्या भुरग्यांक पळय, तांकां न्हू 21 वायट उतर सांग, 21 नाका जालें सांग. ते जिवीतभर कितें करचें नात? जिवीतभर कितें करचें नात? विसरतले ना. जिवीतभर उसरपना. पूण तांकां देवा उतर सांग, 100 फावट सांग आनी 1000 फावट सांग, कितें जातलें? हे भुरग्यांक कितें बरें सांग, बरें सांग, उत्ताले पळय, वचचें ना. पूण देवचार तांकां, ह्या युगाचो देवचार तांकां कितें करता? कुड्डे करून दवरता. प्रेज द लॉर्ड.
the Lord. Hallelujah. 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 पावणो केन्ना उडे सांगलावे केन्ना न्हू नाका ते चिती नाकाय नाका ते सांग एकामेका सांगा नाका ते चिती नाका कमॉन जाय तें चित बरें कितें चित कांय ना बरें एक झाडांचें तर पळय सुकण्याचें तर पळय तुजे जिवितान चिंतपा आनी कांय ना कितें बरें कितें घडलेलें तर चित नाका तें चिंतून केन्नाच टायम पिड्यार करूं नाका कांयच फायदो ना आसा तें बी वगडायता हांव एक सांग न्हू सिंपल हें ती समज ग्लास आहा न्हू ग्लास ताका सांगलें दूद कशें घेतलो अशें एक ग्लासान घेत म्हण लागलो बरें अशें ग्लासान दूद घेयलें आतां दही आहा दही म्हणलो एश घेता त्या ग्लासाक एक ग्लास पूण ते दोनी हाडेन कितें घालून जातालें घालपाक जातालें एक सायडीन ग्लास आनी सकयल्यान ग्लास आनी वयल्यान बी ग्लास ताका सांगलें दूद जाय कसो घेतलो ताणें म्हळें असो घेतलो बरें ताणें दूद अशें घेतलें बरें आतां दही घेवपा जाय दही म्हळ्यार जाणाय तुमी न्हू कड हां ताका विचारलें कड कसो घेतलो ताणें ग्लासाचो असो केलो आनीक ताणें अशें कड घेतलें कितें पडलें दूद पडलें बरें आतां बाबा दूद पडलें मरे दूद पडलें न्हू बरें आतां कडी हुंया एका दूद हुंया रे म्हळ्यार कितें केलो ग्लास कितें केलो पोतून कितें केलो एश केलो दया कितें जालें दोनी पडलें आमचें जिवीत दोनी वाटांनी ग्लासा भशेन आहा अशें तो दवरलेलें त्या मनशाक कितें मेळटा आसलें दूद मेळटालें बरें अशें दवरलेलें आतां तेणें कितें करूंक जाय आसलें ताणें हें दूद पिवूंक जाय आसलें कितें मेळटा आसलें तेणें आतां दही आहा न्हू दही घेया म्हणलें थोडी जेवपा बी न्हू तेंच्या अशें करून तेंगे मावंट एवरेस्ट जावपा तो ते कितें जेयता म्हण देवा खबर मागीर तें डस्टबीन भोंवन वता थिंगा ताणें ग्लास कसो केलो असो केलो तेन्ना अशें घातलें आनी दूद खंय आहा म्हणल्यार अशें केलें आतां दूदय बी ना आनीक दही बी ना कितें केलें जिवितान जे वस्तू चिंतूंक फावो ना ते चिंतूंक जायनात ज्यो वस्तू चिंतून फायदो ना त्यो चिंतूंक फावो ना प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ephesians chapter 4 verse 17. भाग्यून पावलू तांकां सांगता एफेसकारांचो लोक पिशा भाशेन चिंततालो कोणा भाशेन पिशा भाशेन आनी तो तांकां पिशा भाशेन चिंती नाकात जिवीत तूं पिड्यार कोत्तलोय Ephesians chapter 4 verse 17 and 18 थिंग पळय म्हणटच आतां हांव तुमकां सांगता आनी सोम्याच्या एकवटांत असो तुमकां उलो मारता जेजूच्या नांवान सांगता आनी तुमकां एक उलो मारता कितें उलयता आयकुया ह्या फुडें आनीक विदेशा परी जीव नाकात विदेशा भाशेन चिंती नाका तो चिंता वो चिंता तो चिंता पिशा भाशेन चिंती नाका आनी पिशा भाशेन जिवीत जिये नाका कंटिन्यू तांचे मन पलके तांचे मन कसलें पलके जाणा पॉल जाणा तुमी पलके म्हळ्यार पॉल कितें जालें गेलें पलके बात आहा तें फू केलें म्हूण वचपाना तें कितें जातलें थिंगाच पडटलें पॉल आहा तें फू खुंयचें गेलें म्हूण नको मन पलकें जावचें न्हय कंटिन्यू तांच्या गिन्यानाचेर काळोख तांच्या गिन्यानाचेर काळोख पडला तांच्या गिन्यानाचेर
सगळी बरोबर तांच्या गिन्यानाचेर काळोख पडला तांच्या गिन्यानाचेर काळोख पडला पळय तुज्या गिन्यानाचेर काळोख पडला जाल्यार कशें कळटलें आमच्या गिन्यानाचेर काळोख पडला म्हूण कशें कळटलें कशें कळटलें एस्मेरा सांग कितें सांगलां सांग दोन बरें सांग कशें कळटलें आमच्या गिन्यानाचेर काळोख पडला म्हूण आमचें मन पळकें म्हूण झाडाची झाड कशें कित्या वयल्यान कळटा कित्या वयल्यान कळटा फळां वयल्यान जें मन पळकें फटींग तूं जें मन पळकें जें तुका गिन्यान ना हें तुज्या कुन्या वरवीं कळटा प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कंटिन्यू आपली काळजां ताणें निबर केल्या देखून तांकां स्वताची वळख ना तें वळख कसली फोटिंगाची स्वत तांचे लागीं म्हजे लागीं स्वत ना हांव कितें दिवं तुमकां स्वत म्हजे लागीं फोट आहा म्हणटा हांवें कितें दिवचें पडलें तुमकां फोटो दिवचे पडले म्हजे लागीं स्वत आहा जाल्यार म्हज्यान फोट दिवं येता ना हांव फक्त स्वतूच दितलो म्हजे लागीं स्वत ना म्हजे लागीं फक्त फोटूच आहा पूण हांव कितें दितलो फोटूच दितलो ना दिनासर रावपाचें दिवपाक जाय जाल्यार तुज्यान फक्त फोटूच दिवं येता म्हजे लागीं स्वत आहा जाल्यार म्हज्यान फोट दिवपाक जायना दिनासर हांव येता जायना दिनासतना फोट आहा जाल्यार फोट दिनासतना हांव येता पूण दिवपाक सोदता जाल्यार तुका कडेन फोट आहा जाल्यार फक्त कितें दितलो फोटूच दितलो तुजे लागीं स्वत आहा जाल्यार तुका दिवपाक जाल्यार तुजें फोट दिवपाक कित्याक दिवपाक जायना तुमकां फोट ना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 म्हजे लागीं गिन्यान आसा म्हजे लागीं गिन्यान आसा जाल्यार म्हज्यान अनपडनेस दिवं येता ना कित्याक दिवपाक जायना कडेन ना वो दिनासर हांव येता पूण मुखोडे दितो जाल्यार म्हजे लागीं आसा तेंच दिवं येता म्हणटरी हांव कितें दितां व्हडलो प्रश्न हांव कितें दितां हो प्रश्न हांव दितां तें सोत दितां हांव दितां तें फोट दितां हांव दितां तें गिन्यान दितां हांव दितां तें मुर्खपण दितां हांव दितां ती माती गोबर फातर कांटे फुटे दितां तें म्हजे लागीं आसा तें हांव दितां म्हजे लागीं ना आवडी सांगल्यार म्हजे लागीं ना तें म्हज्यान दिवपाक जायना दिवपाक जायना दिनासर हांव येता पूण हांव कितें दितां ताचे वयल्यान हांव म्हजे लागीं कितें आसा तें कळटा प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 हांव कोणाचें नांव पिड्यार करीत वेता म्हजे लागीं कितें आहा दुसऱ्याचें नांव पिड्यार करपाचें आहा तेका लागून हांव नांव पिड्यार करता हांव जाय जाणांक देवाचें उतर वांट्टा देवाची बरी खबर सांगता कोणाच्या दुखान कश्टान वांटो घेता हें देवीक जिवीत म्हजे लागीं आसा देखून हें हांव दिता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पिशा भाशेन चिंतनाकाय पिशेपण आसा जाल्यार देखून दिनाकात सदां हांव सांगता आनी पाट सांगता केन्ना न्हू मुगे पिशेपण घेनाकात म्हजें पिशेपण घेनाकात केन्ना म्हजी वस्कोताय घेनाकात सदां सांगता हांव जाय जाण सांगता तरणाटी सांगता भुरग्यांक सांगता जे लोकां मदीं हांव वावर करता तितल्यान सांगून येता म्हजें पिशेपण तुमी घेनाकात म्हजी वस्कोताय तुमी घेनाकात कित्याक घेनाकात फादर मुगो कित्याक घेनाकात कोण सांगता कित्याक जाणा हांव घेयना हांव लोकांची वस्कोताय हांव घेवपाक सोदना आनी लोकांचें पिशेपण खोटेपण मुर्खपण म्हाका नाका रे बाबा कित्याक जाणा तुमगे मुर्खपण खोटेपण घेवन हांव कितें बरो जातलो होय
होय ना आनी मूर्ख जातलो आनी खोटो जातलो होय वो ना म्हजें खोटेपण आनी म्हजी अस्कोताय घेवन तुमी शाणी जातली होय ना तेका लागून घेयनाकात म्हाकाय ते तुमगे खोटेपण मुर्खपण दिनाकात आनी म्हजें खोटेपण मुर्खपण कितें करनाकात घेनाकात कित्याक तुमी मूर्ख जातली तुमचे वस्कोताय हांव घेवन हांव बळवून जातलो ना हांव वस्कोत जातलो म्हजे वस्कोताय तुमी घेवन तुमी बळवून जातली घट जातली ना तुमी कितें जातली वस्कोत जातली म्हणून जाता जाल्यार तुमचे कडेन कितें बरें आहा दिवपा आहा जाल्यार दियात म्हाका आय ट्राय बाबा ह्या मनशा कडेन हे गांवचे कडेन कितें बरें आहा तें हांव घेतलो आनी हांव आनी मातशें बरो जातलो म्हजे कडेन कितें तर बरें आहा जाल्यार घेयात बरें ना घेयनाका प्लीज सॉरी म्हजें वायट घेवन तुमी वायट जायनाकात म्हजें नेणारपण घेवन तुमी नेणार Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हे मौन हे आमचे मौन देवाचे दवरूंक जाय कोणाचे दवरूंक जाय देवाची जे नितळ मौन नितळ देवाचे दवरूंक जाय कालो आकुतीस हो एक भुरगो आमच्या भुरग्यांनी ते भाशेन जावपाक जाय आमी सगळ्यांनी जावपाक जाय भुरग्यान न्हू आतां रिसंटली तो ब्लेसीड सांज जावपाची वाटेर आसा 7 वर्सांचे पिरायेर ताणें कुमन्याव घेतलो आनीक अशें सांगतात एक दीस तो मीस चुकयनासलो कितें चुकयनासलो मीस चुकयनासलो आनीक तो एक दीस एक घडी अशी हांव पातोक करपाक ना हांव पातोक करपा ना हांव मरूंक लेकून तयार आसा पूण हांव पातोक करपा ना कोणागे न्हिच्यो काल्लो आकुतीस कोणागे न्हिच्यो काल्लो आकुतीस आनी हो भुरगो अशें सांगता भुरगो तो एक साक ताची मामीन ताका विचारलें हूंय ताची मामी आसा आजून ताची मामीन हूंय ताका विचारलें आरे बाबा सदांच मिसाक तेसाक देवा उतर कित्याक वाचूंक जाय आयज मिसाक वचना जाल्यार जायना ल्हान भुरग्यान 7 वर्सांच्या भुरग्यान मामी कशें विचारलें मामी सदांच कित्याक म्हूण न्हांवतात गे आमी सदांच जेवनाय सदांच कित्याक जेवपाक जाय आमी सदां कित्याक न्हिदपाक जाय आमी कोण वखद घेतलें दोतोर सांगना वखद चुकयनाका सदां वखद कित्याक घेवपाक जाय आमी आनी मामी बाबडेक जबाब ना हो भुरगो अशें म्हणटालो हांव मेलो जाल्यार आय वॉन्ट टू डाय लायक अ ओरिजिनल पीस पातो करून म्हाका डुप्लिकेट जाण डुप्लिकेट मेळ जाणाय झेरॉक्स काडे जाणा आमी ओरिजिनल पेपर आहाय जाणाय न्हू ओरिजिनल पेपर आनी मागीर कितें येताय डुप्लिकेट झेरॉक्स काडे म्हाका मरपाक लेगून जायो ओरिजिनल पेपर कसो ओरिजिनल कितें ओरिजिनल देवान म्हाका रोसलो तसोच म्हाका मरपाक जायो आनी इतलेंच न्हय हांव मेल्या उपरांत म्हाका स्वर्गार वचूंक जाय वचपाक जाय स्वर्गार वचपाक जाय आनी हे भाशेन ह्या ल्हान भुरग्याचें मन सगळ्यांक आदार दिवपाचें सगळ्यांक पावपाचें सगळ्यांचो मोग करपाक काडीच व्हडलें कोण बरो ना कोणाक जेवण जाय ल्हान भुरगो तो आनी हो तरणाटो मागीर वाडटा सुमार 14 वर्सां जाल्या उपरांत तो मेलो ताका दुयेंस जालें ल्युकेमिया म्हूण
ब्लड कॅन्सर जालें आनी हो भुरगो मेलो व्हडलें न्हू 14 वर्सां सुमार आज लेगून ह्या भुरग्याची कूड आसली तशीच आहा महाराजान पळयात कित्याक ताचें मन बरें काळीज नितळ आनी पाप साहेबान ताका ब्लेसेड म्हूण परगट केला सो मॅथ्यू चॅप्टर 5 verse 8 blessed are those who pure in heart and mind and soul they will see God काळजान मनान नितळटी सुभागी म्हणून या काळजान मनान नितळटी सुभागी ती देवाक पळतली काळजान मनान नितळ ती सुभागी ती देवाक पळतली हो भुरगो देवाक पळयता आमची डुप्लिकेसी चड हिंग एक आनी थिंग एक वय थिंग आम डुप्लिकेट घरान एक डुप्लिकेट पीस रस्त्यार दुसरो डुप्लिकेट पीस इगोजेन दुसरो आनी वेर इज दॅट ओरिजिनालिटी ओरिजिनल पीस हूंय आहा वय थिंगा एक एक आमचें मन बट रॉंग जावं रायट जावं तुवें तो डुप्लिकेट जावपाक जायना आनी तूं डुप्लिकेट कसो जावन जियेताय तूं देवाचो न्हय तूं कोणाचो हांव कोणाचो देवचाराचो यू कॅनॉट बी डुप्लिकेट हिंगा पाद्री जायत पण आमकां लोक म्हणटात हाय पाद्री भाशेन जावपाक जाय पाद्री भाशेन पाद्री केन्ना जातले आमी अरे ओडेन केले सगळें केलें शिकले सगळें जालें पाद्री जाले पाद्री कशें तर आयज जियेनात केन्ना जियेतले आवयस गोबायल कशें करून जियेवपाक जाय अरे गोबायला मरे तुमी गोबायला म्हूण जियेत गोबायलां भाशेन न्हू गोबायलां ओरिजिनल रियली ही म्हजी घरकान खरेंच हो म्हजो घरकार खरेंच हांव तो ओरिजिनल ही भाशेन तूं जियेताय जाल्यार तूं कोणा बरोबर आसा देवा बरोबर आसा तूं 2 आनी 3 आनी 4 आनी सगळीं पानां करून जियेताय तूं देवा बरोबर ना तुजें मन देवा बरोबर ना तूं सगळें दाखोवपाचो शू एलिफंटा खंय एका अतिया न्हू ताका 2 भाशे खंय दांत आहाय कितें भाशेचे चयल्यात तुमी केन्ना हां मागीर जुवा वयता न्हू चोय हांव बरी करून पळयात आमचो आयज पडटा न्हू ही वस्तू थिंग पळयता आनी आय लायक टू सी दॅट बेश्टें उलोवन काबार न्हू आय वॉन्ट टू सी इट 2 भाशेन एलिफंटाक हत्ती पळय आहा ताका 2 भाशेचे दांत आहात एक दांत अशें करून भायर दिश्टी पडटात म्हारग ते हां बरें म्हारग वयता न्ही ते दांत दिश्टी पडटात ते दांत आनीक दुसरे भितर आहात हे दिश्टी पडटा ते दांत फकत ते कितें करपाचे दाखोवपाचे कळ्ळें एक शोआ ते तशें करून ताका प्रोटेक्शन ते दांत ते कित्याक उपकारनात गेला नोका मनान गेला हांवें कितें सांगलें गेला होतिवाक आमकां एक भाशेचे दांत आहाय होतिवाक कितले भाशेचे दांत आहाय म्हणल्यार कितें भाशेचे 2 भाशेचे एक दांत तेजे अशें करून दिश्टी पडटात ते रोखडे तोपूं शकता तुमकां लागू शेत ते दिश्टी पडटा ते दांत हे दिश्टी पडटा ते दांत ताका कित्याक उपकारनात जेवपाक खावपाक उपकारनात मागीर ताचे भितर दांत आहात खंयचे दांत आहात भितर ते आमकां दिश्टी पडनात पूण ते दांत घेता आनी तो आपणाक कितें खावपा आहा तें खाता म्हणटरी ह्या होतयाक 2 भाशेचे दांत एक लोकांक दाखोवपाचे आनी दुसरे दांत आपणाक तशें आमचे जीव जावपाक पावना हांव जाल्यार हांवूच तो हिंग एक थिंग एक कितू कार्बन कॉपी म्हज्यो कितल्यो कार्बन कॉपी आनी तूं सरप्रायज जाता भाग्यवन जिवीत खोटें जिवीत वय खोटो हांव पुरो देवा म्हाका बदल हिंग एक भाशेन थिंग एक भाशेन जाल जाल्यार हिंग देवा गेलो आनी थिंग देवसऱ्या गेलो ना तशें जावपाक पावना
प्रेज लॉर्ड The Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. First, Colossians chapter 1 verse 21. Colossians chapter 1 verse 21. भगीन पावलूक कोलोस्कारां बरोवन सांगता मेवला Colossians chapter 1 verse 21. एका वेळार तुमची खोटी कौतुबा तुमचे वायट मन दाखयताली. एका वेळार तुमची खोटी कितें म्हणलां ह्या उतरान खोटी कर्तुबा कर्तुबां कितें दाखयताली तुमचे वायट मन दाखयताली. हां तुमचें वायट मन दाखयतालें दाखोवपाचें मन एक मागीर तांकां लागून तुमी देवातावन करसलोली हां आसल्यार देवातान एक खोटें दाखोवन आमी देवा बगले रावपाक जाता जायना आनी देवाची आमी ना प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पावणे एका गांवान हांव असो पात करूं म्हण आसलो आनी सदां म्हजो जीव हाताले फादर ती न्हेसताय ती वाचताय ती न्हू बरी न्हेसनाय न्हेसताय ती बरी न्हेसनाय सदां कंप्लेन हांवें म्हणलें वसायन पादिगार सांगाय पादिगार की सांतूच आहे मागीर पादिगार म्हळ्यार नाताली मातशें कितें करूंक जातालें पयस सदां तेंगे कंप्लेन बरें पादिगारान सांगनाका हांवें म्हणलें बरें हाय कितें करुया ना ना फादर हे इगोजीन ड्रेस केला ती इगोजीन ड्रेस केला हें एसो केला तें तेसो केला बरें हां म्हणलें हें एसो केला तेसो केला फादर थिंग वयर तेणें अशें करून बरें देवाक हें दिसूं नाका देवा दिसूं नाका बरें करून ती वसो नाका कितें खायच्या काय न्हू हांवें वसप कितें फादर हें बरें म्हणलें आतां मातशें आयक तुगे आयकलें न्हू हांवें आतां म्हजें थोडें आयक आनी हांवें म्हणलें थिंगा वाचूं वयताय ती देवाक गेलीं वाचूं वयताय ती देवा उतर वाचूं वयताय ती कोणाक गेली देवाक गेली थिंग बसोन हांवें ती कोणाक गे गो मिसा बसोन हांवें ती कोणाक गेली देवसरा गेली वय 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 जाल्यार वय म्हणाय गो ना जाल्यार ना म्हणाय हिंगा वाचूं येता हिंगा कितें करपाचें ड्रेस घालपाचें कायच्या काय घान येताय म्हूण आतां वाचूं येता ती देवाक गेली देवा उतर वाचूं येताय ती देवाक गेली आनी देवा उतर आयकोताय ती कोणा देवसरा गेली तें कोण सांगतलो कायच्या काय घान येताय म्हणून बरें तें कितें करुया मागीर म्हणलें एक रेतीरागी सगळी खबर सांगली एक रेतीरूय ताजेर केलो मागीर म्हणलें आयज एक तो म्हणून लागलो ना ना फादर तेंकां सगळ्यांक दुपट दिवपा जाय दुपटो कितें करपाक ती कायच्या काय थोड्यांक म्हणून लागलो इंगुणी आहा थोड्यांक म्हळें आनी हूंय उणी आहा आरे म्हणे तो दुपट घे मरे 50 मरे दुपट घे आनी तूं थिंगा राव दारा कडेन दुपट घे आनी कितें करपाक एक एकट्या कितें दिवपाक दुपट दिवपाक बरें म्हणे दुपट घे बरें आतां इगोजी येता तेन्ना आमी देवाक गेलीं आनी मागीर रेस्पेरा बी येता तेन्ना आमी देवाक गेलीं व्हंकल न्हवरो देवाक गेलीं सगळीं येयलीं ती आमी कोणाक गेलीं देवाक गेलीं आनी आतां मागीर रेस्पेर काबार जालें हूंय गेलीं मागीर कोणाक गेलीं आनी एक दिसा त्या दिसा सावन हांव मागीर ते हॉलान बी वचपा हांवें बंद केलें एक कोणी जायत पाट सांगता ही खबर हांव एक दिसा न्हू 3 वर्सां फाटीं फादर तुवें न्हू आमगे हॉलान सावूद करपा जाय सावूद आनी देवा केसो सावूद करता म्हण कोण जाण म्हळें हांव आनी हांव गेलो बरें पयस सावूद करपा म्हूण गेलो कांय वर्सां फाटीं जायत वर्सां जालीं सावूद करपा म्हूण गेलो आनी सावूद जाली काबार कोण जाण कितें आयकलो म्हूण कोणें हांव नको मागीर हांव काडलो आनी ती एक व्हंकलेक विश केली
व्हंकलेक चोवपाची नासली पूण तरी आसतना व्हंकलेक विश केली आनी आतां म्हणलें हांव हे व्हंकलेक मांयक विश करून गेलो जाल्यार मांयक विश करून गेल्यार न्हू मांयक जे मुखार मुखार आहा फाटल्यान कांय ना फाटल्यान फ्रीज शो आनी थिंगा जाय ते तरणाटे आसले ते हांव भितर सद्याक कळ्ळें फादर नाताली येवपाचो आहा म्हूण आनीक ते थिंग भायर रावले तरणाटे आनी ते बरे फ्रेंड म्हजे ते म्हणाले फादर नाताली वेलकम दीस हॅल म्हणाले आनी हें आनी कितें तुका म्हणाल माये मोगाचो येवकार एम कोणान आय टुडे वील सी दे हॅल इन हियर हे सगळें एम कोण पळयतलो म्हण लागलो आनी हें सगळें तें व्हडल्यान म्हणलें तें म्हाका भाशेन लॉस दिसता आनी एक कितें सांगताय आनी ते सगळे ही सगळे पिक्चर चोवन येयल्याय ते कळ्या न्हू खंयचे कडेन कितें कितें आहा ते सगळे चोवन येयले रावंड मारिल्ले आनी ते म्हाका थिंगा गिटी कडेन येवकार दिवपा येयले फादर नातालीन वेलकम इन दीस हॅल म्हणटरी हेम कोणान कोण आसताय देवा गेली देवसार गेली कोणा गेली पूण बाबा न्हू वाचता तेन्ना आमी देवा गेली देवा उतर आयकता तेन्ना देव मुद्र आमी देवा गेली आनी ते हॉलान कोणा गेली तुमी पळयात हिंगा बरें कोण न्हेसून येवपाचें आनी थिंगा लुकडा कुडको कोण घेवन गेलो रे बाबा कोण घेवन गेलो आनी हांवें एका रेतीराक ते गांवांत सांगलें थिंगाय बी आमी देवा गेली हिंगाय बी आमी देवा गेली आनी आमी खूंय आसूं कोणा गेली देवा गेली ही भाशेन नेसात ही भाशेन न्हेसूया ही भाशेन वागुया आनी आमचें मन नवसरून देवाची भुरगीं कशीं जिवया आनी मागीर आनी ते ड्रेसाची कितें ना ड्रेसाची कितें ना खबर ना आनी कोण तरी एक चेडूं वो कोण तरी आयच्या काय न्हेसून येयलो ते बायल मागीर लागले कितें करपाक मोरये भाशेन करपाक चलूंक म्हाका सांगताय फादर तूं सांग मिसा सांग एश कोन्न न्हेसना काय म्हूण सांग अरे हांव एक दादलो आनी ते बायलांक ते चेडवांक सांगपाक म्हाका लॉस न्हू दिसना तुमकां दिसता वो दिसना ना पाद्रीनी काडूंक जाय सोलोय पाद्री होगत ते सोलोय काडपा दवरल्याय वो हें देवा उतर दिवन कोलोय काडपा दवरल्याय तुमगे घरा कडेन तुजे चेडवाक कोण सांग तूं सांग तुजे बायलेक कोण सांग तूं सांग एक वस्तोरीच्या दुसरे वस्तोरे कितें करूं येता बरे भाशेन सांगूं येता एक दादल्याच्यान एका दादले बायले सांगप म्हळ्यार म्हाका कितें एका वस्तोरीचो मान हांव कितें करता खाला घालता पूण जाता जाल्यार तुमी सांगात आनी हें तें नवसुल्लें मौन प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया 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 Hallelujah. नवसुल्लें मौन देवाचें मौन नवसुल्लें उडीत तुमगे सांगलें मन नवसुल्लें कितें नवसुत्तलें जिवीत जिवीत केन्नाच नवसुचें ना जो पर्यंत कितें नवसुरना मन नवसुरना पूण बाबणू कितें तर तुका नवसुरपाक जाय कितें तुका बदलूंक जाय कितें बदल मन बदल आनी देवा उतर मारून घे देवा उतर मारून घेवपाक तितलें सोंपें न्हू पूण देवा कडेन जायना म्हणलोलें देवा कडेन जायना म्हणलोलें सगळीं व्हडल्यान देवा कडेन जायना म्हणलोलें कांयच ना आवाज येना सगळीं देवा कडेन जायना म्हणलोलें कांयच ना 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 For God is nothing is impossible. देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. For God is nothing is impossible. हे खातीर काडीस आनी मौन देवाक भेटय काडीस आनी मौन देवाक भेटय आमचे काडीस मौन जिवीत कूड आत्मो आमचे घरावे देवाक उबारुया आखी पवित्र सभा देवाक उबारुया बरी पाव साहेब वेचून काडूंक मागुया सगळे काडिलां खातीर मागुया
सुपून गेल्ल्या बापसाहेबाच्या आत्म्याक शांती मागुया. ताणें केल्ल्या वावराची आशिर्वाद मागुया. दर एका राष्ट्राक शांती मागुया. जायते जाणां मन बदलूंक सोदतात तांचे खातीर मागुया. खोटेपण आसा थंय, झगडीं झुजां आसा थंय, राग द्वेश आसा थंय, देंवचारान संवसारान कुडीन आशेन बांदून दवरल्यांक सुटका मागुया. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Sarva-Saudita, Sarva-Saudita, Soglosmaka, Survundara, Ausumurpita. तुझे मौन हे संवसारान जोड केला. तुझे मौन पातकान जोड केला. जे मौन चिंतनांनी जोड जाला. जे मौनान पिडा रिगलोली आसा. जे मौनान बोगसण येना. तुझे मौन घुस्पल्लें आसा. तुझे मौन घोडे डुबली कशी हांगा एक थिंगा एक थिंगा एक थिंगा एक थिंगा एक वेता थंयसर एक एक भाशेन हांव उलयतां. देवान रुसले सारकें मौन नितळ मौन ना. तें देवाक उबार, देवाक उबार आनी व्हडल्यान हांव समोर वयता. Sarva-Saudita, सगळे एकाच तड्यान. Sarva-Saudita, पिडा रोग हांव तुका दिता. Soglosmaka, Survundara, Ausumurpita. Sarva-Saudita, Sarva-Saudita, Soglosmaka, Survundara, Ausumurpita. Sarva-Saudita, Sarva-Saudita, भुरग्यां बाळांक तरणाट्या भुरग्यांक. Sarva-Saudita, तरेकवार पिडेन आसतल्यांक. Soglosmaka, Survundara, Ausumurpita. आनी पावटी. Sarva-Saudita, हे पवित्र संस्काराची नजर मार. Sarva-Saudita, खरेंच हांव दुनियान तुका भिडयता. Soglosmaka, Survundara, Ausumurpita. Sarva-Saudita.
दिता सर्व दिता सगळंच म्हाका सोडूडारा हांव समर्पिता सगळंच म्हाका सोडूडारा हांव समर्पिता सर्व दिता सर्व दिता सगळंच म्हाका सोडूडारा हांव समर्पिता दिता